the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. बच्चे को सच्चे कोई तकनीक नहीं है सिद्धि छावा का निकले से कर रहे हैं हर सरकार में पुलिस और तेरे को लग सिंह जैसे हर एक बड़ा काम साम सबके बच्चे सामने और अपना किधर में पनसला तो को हम जब अपना कुछ बरसाएं तुझे नाम को मिसाओ तुझे नाज़म कयो तुझे खुशी सरकार से बात इसी संसार इंसान नमन मुझे कृपन बोले सुन तुझे संगता श्रेम बितर तू सुरे अनि श्रेम फॉल तुझे आप खुशी चेंजेस नमन मुझे कृपन बोले सुन तुझे संगता श्रेम बितर तू सुरे अनि श्रेम फॉल तुझे आप खुशी चेंजेस नमन मुझे कृपन बोले सुन तुझे संगता श्रेम बितर तू सुरे अनि श्रेम फॉल तुझे आप खुशी चेंजेस एकम चबुते कमांगरी बटिया सरला कुन बतेराम चबपा तू सरगरसाई तुझे नाम पूरी साम तुझे राजम कयो तुझे खुशी सरकार जपात शी संसार इंसान तुझे समता श्रेम बितर तू सुदेवन सर्विंग फॉल तुझे आप खुशी चेंजेस भगवान को ताम दो एकम चबपा एक मंदिरे बेटे अगर यूं का सत्य जल्ले बत्ती पूरी बलाई की देवतम का पाव करूँगी मम्मा की आम जब पाँच तुझे कर साए तुझे नाम को भी साम तुझे राजम कहीं तुझे किसी सरकार से ताते शिष्यों सरंजाम बंदरले सुन तुझे समता श्रेम बितर तू सुदेवन सर्विंग फॉल तुझे आप खुशी चेंजेस Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the
is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Today I held flowers and I dressed in white. I made a promise and my mother cried. And every moment till this one right now fades in the shadow of the love that we found. 'Cause I never knew love like you show me. You see me, you know me like no one else. When I found you, I found my safety, and I let it change me and open my world. When I found you, I found myself. स्वीकार करून देवते लागायच्या खातीर हांगासर आयते जाल्या कुटुंबाचे शारांतली मोरये मायेची ससाई मागून आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सरली, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय, तुजे सरसेता विना मारान तुका दुकान. माय तुजो आदार मागता विना मारान तुका दुकान. माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सरली, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाला जेजू आयचे दिसाचे सगळे कार्य तुज्या हाताक समर्पण दिता. कितें उणें कोण पडनासतना आमकां सर्वांक तूं राख. तें समाधानाचें वातावरण करून तुजो आशिर्वाद मागता. एक आमच्या पानामान तीन मान बरे दुखीच्या बिनच्या मना भेटवी. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे राज आमकां तुजे सर्गात संवसारान तुझे सांगता आमकां तुझे आमचे तें कॉलेज मागीर म्हाका त्यान पयत एक आमच्या पानामान बरी आयच्या दिसा आमचे रेस्पेराक वयतना तुजो जराल आशिर्वाद ह्या घडयेचेर घाल. तशेंच कितेंच असमाधान आसल्यार समाधानांत तांकां एकामेका वंदन वचूंक तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता.
एक आमच्या पानामान बऱ्या नापा भेटायचा आमच्या बापा सारख्यांच्या तुझ्या नापा होत तुझे राज आमकां तुझी खुशी सगळं जाता तशी संसारान जा नमान बऱ्या कृपा मरलेले सुम तुझे सांगतात रे आमचं तू तुझ्या तुझे कॉलेज महिमा पांतान पवित्र एक आमच्या पती नमान बरे कुटुंबा देवादीन करलं भेटूया ससनाचं विश्व दितांकाय सम्या आणि निरंतर प्रकारांचे पपदी समादेश वंदिता आम्ही आमच्या बापा सारख्यांच्या तुझ्या ना पवित्र जाऊन तुझ्या राज आमकां तुझी खुशी सगळं जाता तशी संसारान नमान बरे कृपा मरलेले सुम तुझे सांगतात रे आमचं तू तुझ्या तुझे कॉलेज नमान बरे कृपा मरलेले सुम तुझे सांगतात रे आमचं तू तुझ्या तुझे कॉलेज नमान बरे कृपा मरलेले सुम तुझे सांगतात रे आमचं तू तुझ्या तुझे कॉलेज महिमा पांतान पवित्र सोमी मज गौली काहीच म्हाका उरलेना सोमी मज गौली काहीच म्हाका उरलेना पासो सरो मेलताय सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत उदकाताय सोमी म्हाका कोण म्हणटा सोमी मज गौली काहीच म्हाका उरलेना सोमी मज गौली काहीच म्हाका उरलेना देशाच्या कथन करता सांगता मगाल पुत्रा सोमी नमका बरे आशीर्वाद दी आमकां बरे पुत्राचे बरे नरम पाठला आमच्या तुमच्या बापाचे पुत्राच्या जिणेच्या पयनार मोगाक काणीक जातूं भेटलाय निरासपणान बरवशाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी गुडींतल्या शिरांनी मोगाची जर जावं तूं आयलाय सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागी तू हे बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागी तू हे बेगीन तेगेन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या ये आजा ये लागी तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका
वाचून गावया दिसायचो ओवरतो संतोषान गावया मोगाच्या जॉयसन आणि जॉस्मिन हो दीस तुमच्या जिवनाचो एक अपूर्व दीस जावन तो मिसला जो आसा सोम्याच्या पोवेस्तान हो दीस आणि सांगत आसत तुम्ही आज या वेदी या इगर्जेच्या दरवाड्यार आसा लग्न सक्रमेंत पवित्रपणे स्वीकार करूंक आणि प्रत्येक तरात पवित्र सभा तुमकां आज एक विशेष जबाबदारी दिता ते घेवन तुम्ही हांगासर आसा देखून तुमकां गोंयच्या पुर समारोह मुखार वतात आणि ह्या सक्रमेंत महत्व कितें म्हण सकयतात हो पवित्र सक्रमेंत तुमी जोडचो आसा देखून तुमी जोडचो म्हणयारी तुमकां प्रत्येक इगर बाबाचे नामी म्हजे नामी तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाच्या नामी तुमकां मोगात म्हणटा हो पवित्र सक्रमेंत पवित्रपणे स्वीकार करूंक तुमचे पासून मागता तुमकां समजता प्रत्येक तरान जॉयसन आनी जस्पिन काढून उपकार बावडून अर्गांचो एका मोरान कळत्या काळजान या सगळा सोवे सर्व एकठांय जाल्या जेजू नांवान पेटो करगा बलिदान दैवी कुद्रा जिणी सुफोड कचार दिसायचो संभ्रम आसो आमचे ताने होतल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गां दिवचो या मिसाची तेसावा रेस्पेर मीस अर्गां दिवची जॉयसन डिसोज आनी जेस्पिन लुईस होली क्रॉस वाडो अर्गामिस्यूंचे जवळ्या भुरग्यां खातीर अनिल किरण आनीक वेनिसा डिसोजा ग्वादलुपे वाडो आनी सांगातास घरचाल बसोत मीस अर्गामिस्यूंचे जल्मारिसाचे अनवेल मॅक्टन मोंतेरो सांलोरेस वाडो अर्गामिस्यूंचे डॉल्फिडेस अगुटाम सांलोरेस वाडो अर्गामिस्यूंचे कोसेस वाड्या घरांनी अर्गामिस्यूंचे सिल्विया डिसोजा सा मायकल दुसरो वाडो फ्रांसीस डिसोजाच्या आत्म्याक मिस्यूंचे मेलिटा डिसोजा कुटाम फातिमा दुसरो वाडो आमी काल पेस्ताक तयाराय जावन बावटो उबोवन नोवेनाची मिसां प्रारंभ केल्यांत आज ही नोवेन आसतेले मुंदासून वेतेले आनी इगर्जी लायटींग केला आज लायटींग स्पॉन्सर कोसेस वाड्या घरां जावन आसात तांच्या समेस्ता बसूत या तेसा बसूत ह्या मिसा वेळार आमी मागया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भाव भयणीनो जेजूच्या स्नानाची परब पवित्र सभा त्या संभ्रमान आचरण करता जेजूक स्नान मेळटा आसतना सर्ग उक्तो जालो देवूत्सव येयलो देवाचो आत्मो ताचेर देवलो आनी तो कितें म्हणा लागलो हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण सांगून ताच्या स्नाना वेळार देवानच सांगलें आनी देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी म्हण आमी सत मानता आनी जेजूच्या स्नानाच्या फेस्ता दिसा जॉयसन आनी जेस्पिन बुआपुरबायन हात जोडून देवाच्या आल्तारी मुखार आसात ते तांचें समर्पण करूंक आयल्यात समर्पण लग्ना जिविताचें समर्पण कुटुंबा जिविताचें समर्पण सुखांत आनी दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत हो तांणी घेतलो निर्धार आज सक्रामेंत जावन बदलत आसतना
मोरा पर्यंत ओ लग्न बेस तांणी आपुरबायन जियोंक जाय पुरती कुरपा ह्या मिसा वेळार तांकां लाबून दी म्हूण सांगून आमी तांच्या खातीर मागया. ह्या मिसार वांटो घेवंक आमच्या पातकांची आमी दूख धरया. सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मोरान चिंतून तोंडाक उसारून वायट दुरोनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगेदार संपवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देवा आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिवसता तुझ्या तोर बाबा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुदा सोमिया देवा देवाचे शये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमची मागणी मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकटोच तू पवित्र एकटोच तू ईश्वर एकटोच तू परमेश्वर. आमी प्रार्थुया. सरपदवेदार देवा जॉर्दान न्हंयत जेजून स्नान घेतलें पवित्र आत्मो ताचेर देवलो. तो आपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटले. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणायल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर रावोवंक कृपा दी. आयच्या दिसा लग्ना संबंदांत एकवटच्या जॉयसन आनी जस्पिनाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांचे तरेन सुपीत कुटाम उपजय म्हणून आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधाचे पारीकपण दिवन जाले. सगळ्या तिच्या पातकाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिने भोगली. एक तळो बोब मारता. अरण्यान सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा.
अरे एक पालखे बरोवन येवन दीत. अरे एक पर्वत आनी दोंगर सांबाळतल जावन दी. उंच सकल सुवात सपाट जावन दीत. कोण पडकलो असलेलो जागो मैदान जावन दी. तेन्ना सरेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक सरेस्पराचें तोंड उलयलां. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता व्हडल्यातल्यान बोब मार. भिरांते विने बोब मार आनी जुदाच्या शहराक सांग, हांगा आसो तुजो देव. पळय, सरेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावल्यान तो अधिकार चलयता. ताचे इनाम ताचे सोवे आसा. ताचे जैताचे पोळ ताचे फुडल्यान वेता. एका गवल्या भाशेन तो आपल्या इंडाक चरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या अर्द्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकऱ्यांक जागृतायेन सोलोवन व्हरता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सापावलन तिताक बरयल्या पत्रांतले वसाप. मोगाच्या बावा, सगळ्या मनशाकुळाक तरण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर अधर्म आनी संसारी आशा सांडून ह्या संवसारान नितीन आनी भक्तीन जियो आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आडी सडवंदरा जेजू क्रिस्ता महिमे बरे येण्याक बागी बरवसान वाट पळोवन रावंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो. सर कोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक परजा विंगड करून दवरचे ताणें हें केलें. पूण देवा आमच्या सडवंदराचे बरे मोन आनी दायळाय संवसारान प्रत्यक्ष जाल्ली. ताणें आमकां सुटकान दिली. आमीच केल्ल्या बरे करण्या वरवीं न्हय, बागार आपल्या काकुलतीन ताणें आमची सोडवण केली. ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मरिफात आनी पवित्र आत्मो दिता त्या नवे व्यक्तित्व मरिफात ताणें आमकां फावो केली. हो पवित्र आत्मो आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ता मुखान ताणें आमचेर दादोशी मापान धाडला.
अशे ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावं आनी बरेशे वरवीं ससनाचे जिणयेचे दायजे जावं आमकां फोव केला. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. लोकांचो अत्रेग आतां वाडून येतलो आनी जुवांव सुखाय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. ह्या पासून जुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या बाणांचो बांद सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो देहीक रुपी एका पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदो आकाशांतावन आयलो एक ताळो. तूं म्हजो पूत म्हज्या मोगाचो, तूं म्हाका भोव चड मानवलाय. देवाचे उतर ये. वाकानी तुका क्रिस्त. भाव भयणीनो, उत्तर भारतांत एकलो मिशनरी पाद्र्याब आसलो आनी हो पाद्र्याब म्हणटलो ताका एक उतर प्रायसो मनीस भेटलो खंय आनीक तो त्या हळ्ळेंत एक बरो मिशनरी जावन वावर करतलो खंय. प्रायसो मनीस ह्या तरणाट्या पाद्र्याबान ताचे लागीं विचारलें, आबा तुका प्राय कितली म्हूण. आब हांसलो खंय आनी म्हणूंक लागलो खंय, म्हाका प्राय पाद्र्याबा फकत 50 वर्सां म्हणूंक लागलो खंय. ताका पाद्र्याब म्हणालो, आबा तुका इल्ली खुशालाय, तूं सुमार 80 वर्सां प्राय बरी दिसताय, 60-70 पोंडा भितर म्हणल्या बरी तुका इल्ली खुशालाय चड आसतली. सत्य सांग आबा कितली प्राय तुका जाली. ताका आप परत्यान हांसलो खंय म्हणूंक लागलो खंय, म्हाका प्राय 30 म्हणलें गे हांवें. 30च म्हजी प्राय. एक्चुअली म्हजी प्राय 80 वर्सां प्राय. पूण हांवें 30 वर्सां म्हणलें कित्याक तें, म्हाका पवित्र स्नान मेळोवन फकत 30 वर्सां जालीं. ताच्या पयलींची प्राय म्हाका लेखाक ना. ह्या 30 वर्सांनी हांव देवाचो भुरगो जालां आनी पवित्र सभेचो सांदो जालां आनी ह्या 30 वर्सांनी हांव समर्पीत जिणी जियेलां. पयलींची जिणी ती लेखा भायर, त्या देखून हांवें वर्सां लेख करची म्हाका पवित्र स्नान मेळ्ळ्या उपरांत म्हणूंक लागलो खंय. भाव भयणीनो, क्रिस्ती जिवितांत आज आमची कितलीं वर्सां? डेनिसामा 66 गे 66. हेरी मामा 72 आनी म्हाका बरो 64. आतां आमची कितलीं वर्सां क्रिस्ती जिवितांत? आनी ह्या क्रिस्ती जिवितांत आमचें समर्पण आमी कशें जिवन आयल्या ह्या विशयांत आमी नियाळ करची गरज. जॉयसन तुका कितली 30 गे, जेस्पिनाक 2-3 वर्सां उणी आसतीत 30. ऑल रायट. तुमी आनी कितें तरणाटी. जेजूच्या स्नानाचें गणीत आमी आयकलें. जेजूच्या स्नानाक जेजूचें पवित्र स्नान म्हणटात, जेजूचें स्नान म्हणटात.
जेजूचें स्नान कित्याक म्हळ्यार जुवांव बाप्तिस्तान ताका उदकान स्नान दिल्लें आनी जेजून उपरांत पवित्र स्नान आमकां पवित्र आत्म्यान दिल्लें आसा, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान. आतां जेजू स्नान घेतना बोवा पुरबायेचें एक अजाप घडलें. जुवांव स्नान दिवन आसलो, जायतो लोक स्नान घेतलो आनी जेजूय तांच्या सांगाता मेळटा, एक साद्य व्यक्ती बरी. आनी ह्या वेळाचेर जायतो लोक ती आसा एकूच पडी पळयतात, ते सर्ग उक्तो जाल्ल्या बरी तांकां दिसलें आनीक देवाचो आत्मोस ताचेर देवुरलो तांणी देखलो. आनी ह्या वेळाचेर बाप उलयलो, पुता विशांत उलयलो. कितें म्हूण तो उलयलो? हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका चड मानवला, ताका तुमी आयका. भाव भयणीनो, ह्या पवित्र स्नानांत आमकां कितलीं वर्सां 25, 30, 40, 50, 60, 70 आनी ह्या पवित्र स्नानाच्या गडिता वरवीं पवित्रत्म आमचेर देवला म्हणल्यार आमी जाणा. आनी बाप उलयला म्हणल्यार आमी समजून घेजय. आनी कितें म्हूण तो उलयला? आमी हर एकलीं ताची मोगाचीं भुरगीं आनी आमी ताका मानवून चलजय म्हूण सांगून. आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां तिदोडे मिसांव मेळ्ळां. आमी पवित्र स्नान आसा मोडलो दोगा जवळ्या भुरग्यांक पवित्र स्नान आसले हांगासर 7 वर्सां उपरांत ताका भुरगीं जाल्यात. तोय आमच्या फिरगजीचो, तेय आमच्या फिरगजीचे. भुरग्यांची आवय उडलाला होयगेची ह्या कुशी आनीक बापूय ग्वादुलपे वाडवचो कुद्रुचो. ताका लग्न जाल्लें आनी 7 वर्सां उपरांत ताका देवान एकूच फावटी दोगां भुरगीं दिवन सोडल्यात आनी तातूंत एक चेडको एक चेडू. सो ती खुशी आसात, ती संतुश्टी आसात. 7 वर्सां उपरांत देवान दिताना चेडकोय दिलो चेडूय दिलो आनी पुरो म्हणल्या बरी. आतां ह्या पवित्र स्नानाच्या गडितांत आमकां तिदोडे मिसांव मेळटा. कसले मिसांव? भुरग्याक तेल लायता आसतना थंय सांगतात देवान जेजूक मागलोलो. कितें म्हूण सांगून? तिदोडे मिसांव प्रवादी जावन, याजक जावन आनी राय जावन, हे तिदोडे मिसांव. जेजू प्रवादी, जेजू राय, जेजू याजक. आनी हेंच मिसांव जेजून केल्लें. हे प्रवादी जावन ताणें प्रभातपणाचेर उलोवणें तो उलयलो, जायतो प्रभात ताणें केलो. आनी कितें ताणें प्रभात केल्लें तें क्रमेण घडलां म्हणलें आमकां बाबार्थ्यांक कळीत आसचें. पवित्र पुस्तकांत आमी समजता तें कितें जेजून सांगलें तशेंच घडलां. दुसऱ्या सुवातेर तो एक याजक. आमी आदल्या आयतारा जेजूच्या आपरगटेचें फेस्त केलें. आमी कसलें फेस्त म्हणटा ताका दुसरी नांवां न्ही, तेगारायेचें फेस्त, या ज्योतिशांचें फेस्त, ह्या जाणट्याचें फेस्त. आनी ह्या वेळाचेर जाणट्यान काणी काडिल्ल्यो मू कोल्यो काणी काडिल्ल्यो. एक भांगार जेजू राय म्हूण दाखोवच्याक आनी एक धूम पाडिल्लो न्ही गे, धूम याजकांनी भेटोवचो. याजक जेजू याजक देखून दुसरें मिसांव पयलें हांवें खंयचें म्हळें पेलिसा प्रवाद्याचें. सकडी सांगा पळया प्रवाद्याचें. जेजू एक प्रवादी. दुसरें जेजू एक याजक. याजकाचें बलिदान भेटोवचें. ताच्या जिवाचेंच बलिदान ताणें भेटयलें. तें श्रेश्ठ बलिदान, श्रेश्ठ याजक तो. आनी ताच्या उपरांत तिसरें रायाळ. भांगार हाडिल्लें म्हळें तो राय. आनी रायाळ म्हूण सांगल्यार पाठार बसून गम्मत मारूंक न्ही, बगार पाठार बसून ताच्या परजेचे कश्ट दूख पळोवन तांकां बरें करूंक. आपोस्तलांच्या कृत्य पुस्तकांत आतां 3 वर्सांची लिथुर्जी, पयलें दुसरें तिसरें, 1 वर्साच्या लिथुर्जेंत तें वाचप आसा. तो सर्वांक बरें करीत गेलो. तो सर्वांक बरें करीत गेलो. बरें करीत वेचें ताचें मिसांव ताणें तें जारी केल्लें. आनी हें तिदोडे मिसांव आमकांय दिलां. आमी पवित्र स्नानांत प्रवादी, प्रभातपणाचें देणें, देवाचें उतर आयकूंक आनी तें नियाळूंक. दुसरें आमी पवित्र स्नानांत याजक. 2 तरेचें याजकपण आसा. ए कॉमन प्रिस्टूड, अ मिनिस्ट्रियल प्रिस्टूड म्हूण सांगून. कॉमन प्रिस्टूड सामान याजकपण. आमी सक्कडी पवित्र स्नानांत क्रिस्ताचे याजक. आनी मिनिस्ट्रियल ते विशेष देणें. फादर मायकल आसा मिलार कॉलेजीचो प्रिंसिपल, म्हजोय सयरो
वकालताचे स्टुडंट खंय कोण पाद्र्या हांगासर आयला आनी पाद्र्यापा सांगलें तुमी रेस्पेर करा म्हणून सांगून अशें आमकां मिनिस्टिरियल प्रिस्टूड कॉमन प्रिस्टूड ही आमी पवित्रान घेतलेली उपरांत मिनिस्टिरियल प्रिस्टूड पूण ह्या कॉमन प्रिस्टूड आमी सक्कडी वांटेली आनी तिसरें आमी राय म्हणून सांगल्यार सेवा करचे बरें करीत वेचे हे मिसांव आमकां मेळ्ळां आनी त्या देखून भाव भयणीनो हे आमी जियोंक जाय सो मिस आमकां कृपा दिवं दी आमचे थंय पवित्रत्म आयला आमचे थंय थोडे फावटी पवित्र पयलीं उणो जाता इवल स्पिरीट सडटा खोटो स्पिरीट आजकाल पळय खोटो स्पिरीट सडला म्हालगड्यांत इल्लो पवित्रत्म आसा भुरग्यांक थंय तरणाट्या थंय उणो जाल्लो दिसता आमकां खेळच्या मैदानार कितलेय तरणाटे आसात पूण देवाच्या मंदिरांत मिसाच्या बलिदानाक आज चेले उणें आसल्यारय तेणे बैल्या भायर तीळ नासतात खेळोंक आहा पळय आज दोनपर्यंत 2 वाजे टक ते मैदानाचेर इल्ले रेस्ट करया म्हळ्यार जायना हांगासर तरणाटे ते खंयचेय जावन न्ही तरणाटे सगळींच खेळोंक वता कितलेंय खेळोंक तयार आहात तेंच फाल्यां कदेलां दवरूंक 2,500 पूण भुरग्यांक विचारलें हांवें भुरग्यांच्या मिसा वेळार पूर आलतार भुरगे सोराटीची भुरगीं उबे रावा म्हणून आलतार भुरगे जेनेवटीचेर कितले आगोत्ताय तुका 75 आलतार भुरगीं आतां हांगासर आतां 75 म्हळ्यार 7, 8, 9 आतां सुद्दां कंपल्सरी पुरो शेतक्या भुरग्यांक आलतार भुरगेच ते गेले जाल्यार फिरगजीन म्हणजे रुरूत आनी चेडवां भुरगीं 8, 9, 10th ग्लॅडीबाय पुरा सोराटीची भुरगीं ज्योतिका ती पळयता न्ही कितलीं भुरगीं आहा सिस्टर कितलीं भुरगीं आहा तुजे कडेन 52 भुरगीं 52 भुरगीं आनी चेरके भुरगे 75 कितले जाले 125 जाले हांवें इतलेंच म्हणलें पुरो 2,500 कदेलां दवरूंक सकाळीं 8:30 वरांचेर आलतार भुरगे सोराटीची भुरगीं फुड्यान कोण येवचे 8:30 वरांचेर म्हणटाना 4 जाण चेडवां भुरगीं उबे रावलीं चेरके भुरगे नात तेन्ना हांवें सांगलें जर 8:30 वरांचेर हांगा पिकनीक आसा म्हळ्यार या 8:30 वरांचेर हांगा क्रिकेट मॅच आसा म्हळ्यार कोण फक्त धांवन येते आहले पयले चेरके भुरगे येते आहले न्ही मागीर चेडवां भुरगीं ऑलरायट असो संवसार आतां म्हळ्यार त्या देखून हांवें म्हळें पवित्रात्मो माजून आयल्या बरी दिसता भुरग्यांक थंय तरणाटे थंय म्हालगडे थंय तुमचे थंय आसा देवा करगा पूण तुमचे मिसांव आमगेर आसा वगीत बसचे न्ही तुमी धयंत करतात मस्त ना तुमी तुमच्या भुरग्यांक नातरांक सांगनात तुमी ह्या शेजारच्या भुरग्यांक आमी कितें सांगचे आमी कितें पाठ जायचे नाका आमी पाठ जावचे नाका पाद्र्याकूय कांय सांगून पाठ जाल्यार जावं दी आमी सांगचे नाका पाद्र्या कडेन सांगतात कोण येनान फादर म्हणून तुमकां कोणाक सांगून तुमकां धैर्य ना पवित्रात्मो धैर्य दिता धैर्यान सांगचे हांव सीदा ग्रावंडाक गेलो 3 वरांचेर आनी सांगलें हांवें सगळो दीस तुमकां खेळोंक वत्ती ग्रावंडाचेर इस्कालाचेर ग्रावंड आहा म्हणून सांगल्यार तुमची आस्ती ती सगळें खेळचे ते 4 वरां जाल्यार खेळा वोथाकी खेळटात सकाळीं खेळटात रातीक 7 वरां म्हणसर खेळटात ते म्हज्या बेडरुमाच्या भायल्यान खेळटात आनी बॉल जायते फावटी म्हज्या बेडरुमा भितर पडटा सांगलें आयकना तेंच ह्या इगर्जेक ह्या मागणें करा म्हळ्यार येता ते देखून पवित्रात्मो गायरो जाला आमच्या भुरग्यांक थंय तरणाट्या थंय आनी त्या देखून आमी मागचे आमच्या भुरग्यां खातीर पवित्र स्नान घेतलो जेजू क्रिस्त पवित्रात्म्यान भरलो आनी देवाचें राज ताणें धैर्यान परगट केलें प्रवादी जावन आनी याजक जावन आनीक राय जावन लोकांची सेवा केली आज जॉयसन आनी जेस्पिन बरो दीस आज तुमचे मिसांव कितें आतां कडेन आयकलें तें तुमकांय तांकां न्ही जायते तुमकांय तें कित्याक म्हळ्यार तुमी आज राय राणी बरी बसल्यात तुमी वय तुमी आज याजक तुमी एकामेकाक समर्पण करतात तुमी आज प्रवादी फाल्यां तुमकां भुरगीं जल्मतात जागी नाका भुरगीं जायचे न्ही भुरगीं जाय कुशेन जाय म्हणा भुरगीं नाका म्हणनाकात तुमच्या मालकड्यान राग येवंका खास जावन सो एक उद्देशीत कुटुंबान हाडचें भुरग्यां बाळांक जम दिवन तांकां मोगान ल्हान व्हड करून बाबार्थां ल्हान व्हड करून शेगुणांनी ल्हान व्हड करून पवित्र सभेचो अलंकार सोडोवचो पवित्र सभेची सभाय सोडोवची ते तुमचे मिसांव लग्ना जिवितांत ते देखून ते फळादीक जावं दी भरपूर जावं दी उबे रावया आमचो बाबार्थ आमी उसारया एकाच देवाक सत म्हणटा सर पृथ्वीदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तू रचनार आनी एका सोब्याक जिजो क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पूत तो सर काळादी पापाताव जल्माला देवाताव देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपसरलो करो देव
तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आम्हा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गात तावन तो देवलो आनी पवित्रत्म्या वरवीं अंकार मरेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पॉज पिलाताका ताका कुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनी केलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे आनी मेल्यांचे मुसबे करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटी शेवट आसचो ना आनी पवित्रत्म्या सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकच पवित्र कातोलीक आनी ग्रंथा वरवीं स्थापयले देव सभेक सत म्हणटा पातकाच्या भोगसण्या खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणा आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाच्या इस्तानो पवित्र सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वास रावोवंक आनी लग्नाचे सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां जॉयसन आनी जॉस्पिन कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यान वय हांव आयलां वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉयसन तुका जस्पिनाक म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव जेस्पिन तुका जॉयसनाक म्हजो पती म्हणून मानून घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दायपणा तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं जे देवान जोडिलां ते म्हूण ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेका दिवंक येतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. जस्पिन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. कोणा भावार्थाची प्रार्थना दिल्यान दयाकर मुखार या भाव भयणीनो जॉयसन आनी जस्पिन लग्ना बनांत एकवटल्यान तांच्या बसूत तांच्या कुटुंबा बसूत आनी तांच्या सरसंभ्रमा बसूत देवाचो आदार मागून आमची प्रार्थना देवाक आतां आमी भेटोवया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पाप साहिबाक बिस्पांक येजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विसलाय तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. जॉयसन आनी जॉस्पिन मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सडून असो
आणि त्या पवित्र मोगाचे गोडसाने ती सदां सदा दोशी जावं म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. जॉयसन आणि जॉस्पिन स्वतःच्या नितीच्या मेटाने सलो मोगाचे आणि समाधानाचे जिणेन परजळलो आणि गुन्हेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलव म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. देवा पती पत्नी असं एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हण तुवें शिकयलाय. जॉयसन आणि जॉस्पिन हांचो काजारी जिवीत असो संबंध जावं जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक आसच्या संबंध बरे अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जावं म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होपलेनवरच्या आई बापायचेर आणि तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुझा आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आणि माया मोगान जियेव म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. भाव भयणीनो फाल्यां आमचें कोंपरीचें फेस्त अशें म्हण सांगल्या. भाव बांदपणाचें फिरगस कुटुंबाक येवकरी सांगाता आनी एकामेका सांगाता. देखून फाल्यां सो संभ्रमाच्या खातीर येदोळस थंय हांगा बांटिंगां घालची बॅनरां घालची काम सुरू जालां. आनीक फाल्यां सो संभ्रम आमी हांगासर आचरण करता आसतना सगळो संभ्रम बरें जावच्या खातीर आमी मागया. सर्वेस्पर देवा तुज्या आदाराचेर पातयोन जॉयसन आनी जेस्पीन एकामेका लागीं सरल्यांत तूं तांचे मदें घात राव. तांचें जिवन नंदन कर. तांचे तरेन सुबीत कुटुंब उपजय. क्रिस्ता आमच्या सोमिया मरिफात. आमेन. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. सोबीत सुंदर प्रकृती रचल्या फुलां फळांनी ती नेटयल्या. सूर्यो संदेकेत्रांनी आकाश सोबयल्या. कानीक मोगान सोम्या आमकां दिल्या. सूर्यो संदेकेत्रांनी आकाश सोबयल्या. कानीक मोगान सोम्या आमकां दिल्या. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. उद्या वायना संगी भेटयता तन मन धन सर आमचे ओपसिता. शुभतेक साक्षी जाव सोम्या आशिता. तुजे सेवेक आमकां समर्पिता. शुभतेक साक्षी जाव सोम्या आशिता. तुजे सेवेक आमकां समर्पिता. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. स्वीकार तूं कर मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तूं कर दयाळ बापा मोग आमच्या काळजाचो. भाव भयणीनो आमी भेटोवचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गींच्या बापा तुज्या पुरबायच्या पुता प्रगट केला त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक
ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली. उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ही खुशी पाडली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी बदलून ताचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी. तातूंत आमची फातकां धुवन वचोन दीत. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बरी अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदरा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान न्हंयत विचित्र कुणांनी पोयस्तानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मोनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें कोरोस आसा म्हूण आमी सतमांदूंक सर्गार्तावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण ताणें दाखयलें. आनी दुर्बळ्यांक सरवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माकून ताणें ताका अभिषिक्त केलो. देखून आतां देवतांच्या दळबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी. सर्वेस्पराचे नावी. जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. सर्गी तुका जय जय जय. बापा करूस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासूत समर्पणची. तेच बरी ज्या वाणातच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबर्ताचो गोड परगटुया. तुझे पूर्ण जीवन कोण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या गावी अत्रेता. तुझ्या येण्या गावी अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. जिवीत आसूंडो आनी सरवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतल्या आमा समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तरलेले तुजे पवी सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा
पिटर पावलो आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीत मेल्या समेस्तां तुजें पर जडीत मुखामळ फळोवपा कर. आमकां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मर्या देवाचे माये सांगाती तिसोपती बागे वंजूचे बागे बंदर मुतांनी सब कडेन तुका मान बोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्त्या जुगांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगात त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. सगळ्यांचे केले मागणे म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. कोकणवरती बिगाला तुमच्या खातीर पवित्र सभा एक विशेष मागणी भेटयता. पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशां तुवें तुज्या सारक्याचेर रचलोय आनी तांचे एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटली ह्या व्हंकले जॉस्पिना पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगाताचेर जॉयसनाचेर तुजो शुभम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्न बेसान ती संतोशान सांगाता जिवों भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवं आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवं. बापा सुखान ती तुका वाखाणू दुखान तुका ती उलो मारूं वावरान तो आदार दिवंक बाग लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगोवं आनी तांच्या गरजांनी बार हळू जावं तो सदां हजीर आसाय म्हणून तांकां कळोवं. बाबर तांच्या जम्यान ती तुका प्रार्थना करूं मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेचेर ती तुका साक्ष दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गेच्या राजान तुजें सुख भोगोवंक फावो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. समियान जेजू क्रिस्ता तुज्या आदर मुता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तो जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेडी संसाराचे पाप काढतेले पळयावो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी ताका सेवची आमी सुभागी. समिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे आत्मेन तारिल्ल्यात आमचे आत्मेन भुकेल्यात जेजू तुका सेवच्या पडत रेगार राखून आसात. आमचे आत्मेन तारिल्ल्यात आमचे आत्मेन भुकेल्यात जेजू तुका सेवच्या काळजात
तुझेशी येतातो केदी स्पोकेन सोना म्हाका सत्पडटातो केदी स्थानेन सोना जेजू तुझ्या पुत्रा प्रकार जियेच्या काशेता आमचे आत्मे ताणिल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजार वळत्रेगान राखून आसा. आमी प्रार्थुया. बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणात वांटो घेतल्या उपरांत कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. आमी तुजी गरीब भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सप्तत असले आमचें जिवीत जावं दी. आनी आयच्या दिसा लग्नाबानांत एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यांच्या दान तुजो आशिर्वाद आसो. सुखांत तशें दुखांत पिडे तशें भलायकेंत ते म्हाका विश्वासी रावो म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. पाद्र्यापाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. पाद्र्यापाक अशें रेस्पेराक आयला आमी सैरत म्हज्या मावशेक पाद्र्यापाचे बाप्पू खाजर जाल्ले इतल्या वर्सां आदीं. तशें ताची मावशी म्हजी मावशी म्हजो बाप्पू ताकाय बाप्पू पाद्र्या त्या मोगार हांगासर आयला. होकाल ताची स्टुडंट ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोकले नवऱ्यान तुमच्यो तकल्यो बागोवन धरच्यो. सरपदवेदार देव बाब आपल्या संतोशान तुमकां भरूं. तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलो स्पो सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचोन येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सो जॉयसन आनीक जेस्पिन ताळयो आमी दिया तांकां. कंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू. ऑल द बेस्ट अँड सेफ जर्नी इन युअर मॅरेज लायफ. लाँग लिव मॅरेज लायफ. तुमकां सर बरें आमी मागता. तुमकां समेस्तांक भक्तीपण वांटो घेतल्याक देव बरें करूं. आतां आमचे पात्रोचे नोवेन कंतार आतां म्हणचे. आमच्या कीर्ती मोता पडल्या तुझ्या पांयां तळा आमकां सदांच पावोवंक तुजी ससार सोदून आयल्या तुजी मजत आमी मागता. पिडे शिडे खंय जावता पावतुसर आमच्या हातांत. समिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. समिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा देवा पुता संवसाराच्या तारोका शांती उतरिदारी एकाच निजा देवा सा Sebastião man favozalia Sa Sebastião dortia martira Sa Sebastião pedeșirența voiza
विनाती Sa Sebastian babartaच्या आदर्श आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian फेस्तपिडा निवारतेल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian दैराबोन शिपाया आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian देवाताला जपांची सकत जोडुल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian बाबार्तगती जीव दिल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian बालियेंच्या क्रूर मरणाक सांपडल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian क्रिस्तगती रक्ताची साक्ष दिल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian मार्तीरपणाचो कुरो जोडुल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian निजा देवाचो पाटलाव केल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian क्रिस्तगती परत मरूंक धैर्य घेतल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian अन्याय आक्रमा विरोध झुजल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian सबारांक क्रिस्तातीं वाट दाखयल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian भोवी सभेची राखण केल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian क्रिस्तावांचे दोगदोणी खंडन केल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian बावर्तगती जियोंक प्रेरण दिल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian आमच्या मलगड्यांक राखल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian मनसातीं पिडेशेंटे निवारल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian युवकांक मेलपंक्त जावन आसच्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian जिवंत आसतना पिडा गुण केल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian सैमीक वटण्यांचे जैत वेल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian जेजूचें दर्शन देखल्ल्या आम्हा पसवत विनाती Sa Sebastian बाळो जेजूच्या मोगाच्या आम्हा पसवत विनाती देवाची छडये संसाराचें पाप काडतले बगो समकाय सुम्या देवाची संसाराचें पाप काडतले दयनाय कमकाय सुम्या देवाची संसाराचें पाप काडतले काकुळतामची कर प्रार्थुया देवा उतरावत्या ससायन Sa Sebastianक तुजो साक्षी जावंक विसरून काडलोय ताका आमी ह्या संवसारान तुज्या बळान पिडाशिरा निवारचो वयस म्हण वंदिता ताच्या ससायन आमचो भावार्थ चडय आमची जिणी बरी कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात आमेन Sa Sebastian नोवेनाचे मागणे हे जैते वोन Sa Sebastian पवित्र सभेच्या रक्त साक्ष्या भावार्थगती जीव दिल्ल्या दोडत्या मार्तिरा तूं आमकां मोगाचो जावन आसाय आमी तुजे कडेन करची खालती विनाती आय तुजे बरी आमची जिणी रुपीत करूंक आमकां कृपा दी तुवें कांयच भियेनासतना तुजो भावार्थ परगट उसारलोय दगदोणे सांपडल्या तुज्या भावा भयणी भावार्थांती रावंक दय दिली तुजी बरजळी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक आमकां कृपा दी देवा ती आमचो भावार्थ चडय आमच्या सारते जिवनांत भावार्थ विरोधी येवच्या सरताळण्यांचेर जैत दवरूंक आमकां मजत दी तुज्या नांवा देखीत मान फावत जाल्ल्या आसा Sebastian क्रिस्ताच्या आनी पेल्याच्या मोगान बरोवन तुवें रक्तसाक्षीच्या मरणा द्वारी सर्ग आपणायलोय जिवंत आसतना निष्ठूर पिडेन कश्टतेल्यांक गूण केली भावार्थान दंडलेल्या सबारांक दय दिवन क्रिस्ताचे रक्तसाक्षी केली भावार्था खातीर मोर्तेंच्या आवपय बुजवण दिली ह्याच खातीर बाळो जेजू तुका हांच्या संगता दिश्टी पडोवन बसत्यान तूं सदां म्हजे संगता आसतलोय म्हूण स्विकार केलो एका निजा देवाचो पाटलाव केल्ल्या खातीर रुका बांदून बालियांनी पापसिल्लो तरी दैरान जेजू खातीर मेल्लो जेजूचो करो शिपाई जालोय हे वर्त्या Sa Sebastian तुवें आमकां कश्टांत आसतना राखलाय आमच्या बालगड्या पिडेशेंटे निवारलाय हांव तुजेर पाती येता तुवें दाखोवन दिल्ले बरी क्रिस्ताचो पाटलाव करता आमच्या कुटुंबांनी समाधान आसा शिकर कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक सुडसुडीत कर युवजांना बरो फुडार जोडूंक वाट दाखय वडिलांक आनी प्रायस्ता मोगान सांबाळवर भावार्थान शेळिल्ल्यांचो भावार्थ घट कर क्रिस्ताची वळख नातल्यांक सर्गेचो उजवाड मेळा कर आमकां सर्वांक भावार्था प्रमाणे जियो आनी सगळ्या तुजे सांगाता देवाक वाकडूंक फावो कर आमेन आमच्या मोतीत आसली त्या सवा भेटून दिवया आमच्या पात्रोनाक प्रतिदान तुमकां सांगला हांवें नव्याच्या दिसांनी विशेष तरान मागणी करूंक आडम कुद्रू होली रोजरी चर्च प्रोजेक्ट जावच्या खातीर जायतीं कामां मुंदासून गेल्यांत थंय हांगा जायत्यो अडकळी आमकां तोळ तोळ मेळटात ह्या अडकळीचे जैत व्हरून हें येवजण बेगीनच प्रारंभ करूंक आनी संपोवंक Sebastianची विशेष मजत आमी आतां मागया सगळ्या फिरगज कुटुंबा खातीर मागया गांवांत परगांवांत जायतीं जाणां आसात तांचे तेसोवा खातीर सबारांनी मागोवंक विचारलां नोवेनाच्या दिसांनी आनीक थोड्यांनी उदार मनान जायतें दान दिलां कुशेन संतोशान दान दिलां हास्या तोंडान दान दिलां तांच्या समेस्तां खातीर हें सर्व बऱ्या मनाच्या फिरगज कुटुंबाक सेवा दिवच्या दान दिवच्या आदार दिवच्या कश्टांत आशिल्ल्या दुर्बळकायेंत आनी विविध समस्यांनी आशिल्ल्या आनी पिडान शिडेंत आशिल्ल्या भलायकी नासतना आशिल्ल्यांक सर पिडेस्तांक वैज दोडतो मारतीर म्हणटा आमी ताची मजत आमी मागया
सोम्याच्या नावी आमचो आधार. ताने रचला सर्गानी संसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे. आणि मुजी बोग तुझे मुखार पावोन दी. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा दुखी पिडे गंती बेजाराय सांपडलेल्यांतय तुझ्या पुता जेजू द्वारी तुझो मोग तुवें दाखयलोय. तेच परी तुझ्या मारतीर सेवाक सा सब्यास्त्यांक पिडेंत कश्टतेल्यांक पेस पिडेंत वळवळतेल्यांक आनी दुस्मानाच्या दावलेन सांपडल्ल्यांक गुणकर समाधान दिवचें देणें दिलाय. तुजी सदैवीक सकत आचेतान वाडोवन आसा म्हणलें आमी फाती येता. आमकां आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आमचे कडेन मागोवंक विसारल्या सर्वांक सर पिडे श्रेंतले वायटा विघ्नांतले आनी दुस्मानाच्या पासांतले निवार म्हूण सा सब्याच्या नांवान आमी मागता. सांगात आसा आमच्यो गरजो आमी आतां तुजे मुखार दवरता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. निर्मळ रावलोय खरी क्रिस्तांवची येलोय जेजू खातीर तोडो मेलोय सर्गीताव नाका बळी जालोय तुजी ससार सोदून आयल्या तुजी मजत आमी मागता पिडे शिडे त्वय जावता पावतू सर आमच्या आगाता मोकार पुता सोवे औकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां मगेन कुर्साचे करवेन देवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या चाकरां मेंतात एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजां ही तीर आमची मोग आफसांत संगात आमी चल्या अकेत पर्यंत. देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक. जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक. देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक. जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया